आवय म्हजी आवय भावार्थाची ती आवय आवय म्हजी आवय भावार्थाची ती आवय. माझे लागी हे जायना. आय विल नॉट आन्सर माय एक्झाम टुमोरो. आय विल फेल. दिनो कित्याक इतलें टेन्शन घेताय? देवाचेर विश्वास आनी भावात दवर आनी तुजे कडेन कितें जाता तें कर. पूण मामा म्हाका कांयच उगडास उरोना. इतले म्हयने तुवें लिसाव केले तर कित्याक आतां उगडास धरना तुका? यो आतां आमी रवजार करया. म्हगेलो बाबा फाल्यां दिनूची एग्जाम. तेणें शिकला ते उगडास धरून आनी आपणाची एग्जाम बरें करता. Eu tô cabeçando. मामा मामा आय एम सो हॅपी हांव पास जाले. तुका म्हजेर भावात आसलो हांव पास जातलें म्हूण. थँक्यू सो मच मामा. कॉंग्रॅच्युलेशन दिनो. तुका सांगलेलें हांवें देवाचेर भावात दवर म्हणून. देवाचेर भावात दवरल्यार सगळें बरें जाता. ऑलवेज ट्रस्ट इन गॉड.